As part of the anniversary celebration, Goan Sip would like to thank its customers chance to win unlimited prizes worth lakhs of rupees for 1,000 labels, a swanky headphone, 5,000 labels, a toast maker, 8,000 labels, trendy bicycle, 12,000 labels, latest mobile phone. For 20,000 labels, you get a chance to win 8 grams 24 karat gold coin. For more details, call 777-008-0104. सावडे पंचायतीत मीराबाग या गावच्या मसणभुईच्या आणि देवळाच्या सुशोभीकरणाच्या कामाची सुरुवात झाली. या सोहळ्यात राज्यसभा खासदार विनय तेंडुलकर, गोवा राज्याचे भौशिक बांधकाम मंत्री दीपक पाऊसकर, जिल्हा पंचायत सदस्य सुवर्णा तेंडुलकर, सरपंच संदीप पाऊसकर, पंचायत वांगडी आणि हेर थळावे लोक हजर आशिले. या कामाखातीर आरडीएकडच्यान 32 लाख रुपये दिल्यात म्हणून ह्या वेळार मंत्री पाऊसकर उलयले. तशेंच पंचायत फंडांतल्यान देवळाच्या सुशोभीकरणाचें जातलें हें आनी हेर कामांय जातलीं अशी माहिती तांणी मुखार दिली. सावड्डे भागांतलो लायटीचो, उदकाचो, रस्त्याचो आनी हेर विशय 2021 डिसेंबर म्हळ्यार सुट्टलो अशें ते मुखार उलयले. पंचायत सावड्डे मिराबाग ह्या गांवच्या स्मशान भुमीच्या जे आमकां रुरल डेवलॉपमेंट एजन्सीन 32 लाख रुपया सँक्शन केल्ले आसा आनी त्या कामाचे जे कंपाउंड हॉल आसा, शेड आसा आनी त्या प्रमाणे पेवर्स, इंटरलॉकिंग पेवर्स आसा. म्हणजे बरें काम, म्हणजे ही जी कामां आसा स्मशान भुमीची ही कामां आरडीएच्या मार्फत जाता आनी तुगेल्या जेडपी फंडांतल्यान जाता आनी बरें दिसता. आनी आरडीए ह्या वर्सा पळयता हांव रुरल डेवलॉपमेंट एजन्सी मंत्री मायकल बाबलबू आनी तेजे इंजिनियर बऱ्यापैकी काम करता. समज पेपर सगळे डॉक्युमेंट क्लियर आसत, जाग्याची एनओसी, पंचायतीचे रेजोल्युशन हे सगळे आसत जाल्यार म्हाका दिसता रोखड्या रोखडीच कामां घेतली गेल्या. म्हाज्या मतदारसंघाक ह्या हेतूर म्हाका दिसता 7-8 कामां देवळाची, क्लब हाऊसाची घेतलेली आसा आनी फुडें आमी प्रपोजलां धाडल्या आनी ती प्रपोजलां म्हाका दिसता फुडल्या 4-5 महिन्यांक तेंकांय सँक्शन मेळटलें. आनी आयज पंचायत फंडांतल्यान सुद्दां आमी देवळाचे कामाचो शुभारंभ केला. इंटरलॉकिंग पेवर्स ते जुने जाल्ले ते काडून नवीन एंटी स्लीप पेवर्स घालपाचें काम आनी ब्युटिफिकेशन देवळाचे तेय काम स्टार्ट केलां आनी तुगेले आनी एक काम दिवन घेतला ते फुडें करया म्हण तूं. अशें विविध डेवलॉपमेंट गांवचो करपाक म्हाका दिसता सावड्डेची पंचायतीचे 9 पंच मेंबर एकठांय रावता अशें एकठांय फुडें वचत. म्हाका दिसता सावड्डेचो उदकाचो, रस्त्याचो, बाकीचो कसलोय विशय जो आसा म्हाका दिसता सगळो विशय 2021 डिसेंबर बिफोर सुट्टलो. दोन कामाचे उक्तावण मिराबाग ह्या वाठारांत जाल्ले आसा. जे पयलीं जें काम आसा तें एक लेईंग ऑफ पेवर्स एन्ड ब्युटिफिकेशन एट गुरुकुश टॅम्पल आनी जे अत्यंत गरज आशिल्ले ते कामाचे आमचे मिनिस्टर पीडब्ल्यू दीपक पाऊसकर, तशेंच खासदार विनयभाई तेंडुलकर, जगदीप सरपंच आनी बाकीचे सगळे मानेस्त दिवन ते उक्तावण जाल्लें आसा. तेजे नंतर एक दुसरी उक्तावण म्हणजे आमची जी एक स्मशान भुमी जी अत्यंत गरज आशिल्ली, तेका रिपेराची गरज आशिल्ली, तेजो जो आयडीचे अंडर एक 32 लाखाचें काम घेतिल्लें आसा आनी तितून भितर एक शेड आसा, पेवर्स आसा, तितूक वॉशरूम आसा आनी तेजे नंतर प्लॅटफॉर्म आसा, कंपाउंड हॉल 3 मिटर हायटीचो कंपाउंड हॉल आसा आनी ही सगळीं कामां आतां आमच्या आयडीए अंडर जाल्लीं आसा आनी ते पयलीं काम आसा ते पंचायती अंडर आनी हेचे खातीर आमकां सगळे जे आमदार मिनिस्टर तेंचे सहकार्य आमकां मेळ्ळें आसा आनी तेंचे आशिर्वादांनी जीं कामां जाल्लीं आसा. तेन्ना गांवकाराचो जो सहकार्य आसा जे आमचे गांवचे गांवकार आहा आमचे दामू किंवा आमचे दिल्ली सिनियर्स सगळे अशें एक बरें उमेदीन काम करपी मनीस की तेन्ना तेंकां कळटा की फंक्शन आसा अशें म्हणजे उमेदीन येता आनी एक काम करपाची तेन्ना एक पंचायतूय बी उमेद येता. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अक्षय सावड्डेकर सावड्डे.